आज सकाळीं म्हाका एक मनीस येयल्लो मेळपाक आनी म्हाका तेणें सांगलां की ताका एक चलान आयलें म्हण ट्रॅफीक चलान आनी ताका शॉक जाल्ली हें चलान पळोवन कित्याक ताका टू व्हिलर आसा एक्टिवा गाडी आनी ते टू व्हिलराचे ताका 13,000ची फायन आयली. हांवें मागलें ताका मातशें दाखय म्हण आनी ताणें म्हाका चलान दाखयलो. तें चलान पळोवन म्हाका क्लियरली दिसता की चलान कॅमेराचेर काडलें म्हण ते CCTV कॅमेरा आहात ते रस्त्यार तेजेर काडला म्हूण ओवर स्पिडींग आहा जाल्यार कांय प्रॉब्लम ना कित्याक ओवर स्पिडींग जाल्यार ते दाखयतात स्पीड कितलो आशिल्लो टायमींग लोकेशन ते दाखयतात म्हूण हेजेर तसलें कांय ना. एका कितें ऑफेन्सीस गायला सेक्शन 179(1) disobedience of any direction lawfully given by authority fine ₹2,000. आतां तें कितें तुका थांबयलो तूं थांबलो ना देखून तुका पयलीं फायन 2,000ची. नंबर 2 सेक्शन 181 ड्रायव्हिंग मोटर व्हेकल इन कॉन्ट्रवेन्शन ऑफ सेक्शन 3 or 4 फायन ₹5,000. 3 or 4 कितें लायसन्स नासतना or लर्निंग लायसन्स पासून नासतना. थर्ड causing or permitting any other person who does not satisfy the provision of section 3 or section 4 to drive the vehicle fine ₹5,000. हें म्हळ्यार कितें तुगे गाडी दुसऱ्यागे हातीन दिली तेको लायसन्स ना तोच चलयता. नंबर 4 driving or causing or allowing to drive a motorcycle in contravention of provision of section 129 or the rules or regulations made thereunder and ताका ₹1,000 म्हळ्यार तूं रॉंग सायडीन गेलो कितें गेलो. 5 section 177 failed to produce relevant documents fine rupees and total हाका ₹13,500. पयले हांवें रोखडें कितें केलां एक असिस्टंट डायरेक्टराक फोन केला आनी ताका सोमतें विचारलां कॅमेरासून फायन पिकअप जाता जाल्यार तुजें हें सेक्शन सगळें कितकोन लावपा जाता. म्हणलो पुलीस RTO नाशिल्लो थिंगा कोणान आडायलें ना ताका कोणान सांगलो ना थांब म्हूण ताका कोण नाशिल्लो जाल्यार तूं कितें खबर आहा कोण चलयता वा कोण चलयना. सो हे सेक्शन कितकोन लावपा जातात. मागीर ताणें म्हाका सांगलां ना सर आमगे सिस्टमाचेर एक एरर आसतलो ते लिंक जायना म्हणलें सिस्टमाचें अपडेट जालें ना तेगे रेजिस्ट्रेशन तेगे इन्शुरन्स आनी सगळें अपडेट जालें ना देखून अशें करून चलान येता. आनी ताणें सांगलां हे मनशांनी येवपा जाता ऑफिसान डॉक्युमेंट दाखोवपा जाता मागीर आमी रेड्यूस करून पोल्युशन पासून पळोवन मागीर आमी रिड्यूस करून लास्ट फायन आहा तें मातलें. आतां हांवें केन्नाय असलो कायदो आयकलो ना ती पयलीं 1,00,000चे फायन मारतले आनी तूं मागीर रेड्यूस करतले. फायन मारता आसतना तुमी चिंतून मारूं जाय बेश्टे 1,00,000 10,00,000 तेश कोन्न फायन मारून मागीर सांगतले आमी रेड्यूस करतले. पयलीं मनशाक कितें जातलें तेका शॉक येतलोच कितें इतले व्हडले बिलो बारीक मनीस एको एक्टिवा आहा तेका मर्सिडीज ना BMW ना बारीक मनशां अशें करून तूं त्रास करता जाल्यार तुगे सिस्टमाचे फॉल्ट जाल्यार सरकार कबूल हें सामकें जाग्यार घालपाक तूं कसलें हें आहा रायट आहा लोकांक अशें करून चलान दिवपाक टायम वेस्ट करपाक तुमी चलान धाडटात ऑनलायन धाडटात आनी मागीर ते लोकांक पावटी मारूंक RTO ऑफिसान नाजाल्यार पुलीस स्टेशनार आनी एक्सप्लेनेशन दिवपाक. हांवें केन्ना आयकलो ना असलें रिवर्स सिस्टम म्हूण पयलीं मारात फायन मागीर पळयात म्हूण. I will demand this and assembly in Katla your system is faulty you must correct it and you can't remain with a faulty system forever. एक पाटी चुकलो नो प्रॉब्लम रेग्युलरली म्हळ्यार RTO ऑफिसराक खबर आहा हें आहा म्हूण आतां तूं कोणाक दवरपाचो बोकड्या दवरपाचो हाडपाचो आनी फायन काडपाचें तेजेरू ही असली मांडणी फायन काडपा लोकांची आनी बारीक मनशां त्रास करपाची. हांव सरकाराक सांगता यू करेक्ट दीस सिस्टम तुमगे इंटरनल सिस्टम एरर जाल्यार तुमगे सॉफ्टवॅराचे ग्लिच आहा जाल्यार रेक्टिफाय करात बेगीन
हांवें आयकलां फाटीं आतां लोक लायनीन आहा तेंगे फायन भरपाक कित्याक सडनली मॅसेज येवपाक लागले लोकांक की तुमकां फायन पडला आनी हें पडला लोकांक खबरूय ना पासून आनी धांवले तेन्ना पळोवपाक लागले ते पोन्ने फायन आसात म्हूण तेंकां. सो दीस इज रॉंग एंड इट्स अ मॅटर सरकाराची चूक ती आनी सरकार कबूल हें सामकें रेक्टिफाय करून लोकांक सर्विसींग आसपाक फॉर द पीपल गव्हर्मेंट ऑफ द पीपल फॉर द पीपल म्हणटात आमी पूण तुमी लोकांचे विरोध करतात. दीस इज अनफेअर एंड आय डोंट थिंक दीस शूड बी अलाउड. आनीक सांगूं सोदतां की ही चलान वाचून म्हाका समजो येना कित कोन्न हे सगळे सेक्शन एक टायमार लावपाक जातात. तूं म्हणटा जाल्यार तो मनीस चलयतालो तो लायसन्स प्रोड्यूस केलो ना म्हणून लायसन्स प्रोड्यूस केलो ना म्हणलेलो लायसन्स ना म्हणून ना घराको दवरले जाल्यार नाजाल्यार सांडलो जाल्यार नाजाल्यार ते दिसा हाडलो ना जाल्यार डी नॉट प्रोड्यूस म्हणलो एक इफेक्ट डज नॉट पोजेस लायसन्स ऑर ड्रायव्हिंग इन कॉन्ट्रबेन्शन ऑफ 3 and 4 म्हणून यू डोंट हॅव लायसन्स ते दुसरें सेक्शन. आनी तिसरें तुका खबर ना जाल्यार तुवें फोटो बिश्टो काडलो आनी कोणाक आडायलो ना कोणाक थांबयलो ना आनी आतां तुका खबर ना दादलो जाणटो तरणाटो भुरगो कोण चलयता तूं कितें करून हें सेक्शन लावपाक जाता ती कोणाको गाडी दिली म्हूण आनी तेको लायसन्स ना म्हूण कसलें सेक्शन म्हणल्यार चिंत नासतना बेश्टे सगळे 3-4 सेक्शन लायतात. ही ऑटोमॅटीक सेक्शन लावपाचें बील वाडोवपाक चिंत नासतना अशें करून ऑटोमॅटीक AI सिस्टम तुमची इतली फेलियर जाता. हे पासून चिंतून जाय सरकारान बेश्टें घालूंक जायना अशें करून बील आनी लोकांचें चलान अशें करून काडूंक जायना.